सगळे आमचे पत्रकार भावांक सगळ्यांक वेलकम करता. आमचे जे मुर्मुगांवचे तालुक्याचे जे मिडिया भाव आसा, आयज म्हजे बरोबर आसा आमचे मुर्मुगांवचे बाब शंकर कोलजी, तशेंच आमचे बाब सबीर डिसोजा, आमचे सचिन भगत, समीर खान, आमचे मुर्मुगांवचे ब्लॉक काँग्रेसचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब महेश नाईक, तशें आमचे उमेश मांद्रेकर आनी आमचे सबी फेर्नांडीस. ती रिसेंटली जे हे येयला आमचे रिजर्वेशनाचे नोटिफिकेशन येयला फॉर मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे. जेन्ना हे रिजर्वेशन पयर जेन्ना डिक्लेअर जालें आनी जेन्ना ते बारीकसाणान जेन्ना आमी ते रिजर्वेशनाचे लिस्ट पळयलें तेन्ना एक कसोसो आमकां एक धक्को बसलेल्या भशेन जालो. कित्याक असले रिजर्वेशन म्हणटा ते आयज पर्यंत इतिहासान, आमच्या गोंयच्या इतिहासान म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या केन्नाच अशें घडों नासलें. हे जे रिजर्वेशन केलां ते अशें दिसून येयलें की रिजर्वेशन जे आसा ते पॉलिटिकली रिजर्वेशन जाल्लेलें आसा. खंय तरी इतली वर्साची जी परंपरा आसा की आमचे पयलींसून आमी पळयत येयलेलें आसा, काँग्रेस गव्हर्मेंट आसूं या बाकीचो खंयचो गव्हर्मेंट आसूं, आयज पर्यंत आमी पळयलेलें आसा रिजर्वेशन म्हणटा ती एक क्रायटेरिया आसता. रिजर्वेशन एक क्रायटेरियाचेर हे रिजर्वेशन जावप आसता. जेन्ना डिलिमिटेशन जाता एक खंयच्या कावन्सिलाचें तेन्ना रिजर्वेशन चेंज जाता. आनी हालींच आमचे 2015 मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलचे पयलीं 20 वॉर्ड आसलेले ते डिलिमिटेशन जावन ते 25 वॉर्ड जाले. आनी जेन्ना ते 25 वॉर्ड जाले तेन्ना रिजर्वेशन टोटली चेंज जालें आनी त्या प्रमाणे वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 25 हे रिजर्वेशन आसा ते तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें. आनी आतां जेन्ना 2021 जेन्ना आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स येवपाचें आसा आनी जेन्ना रिजर्वेशन डिक्लेअर केलें जाल्यार हे रिजर्वेशन कशें जावंक जाय, सिक्वन्स वायज एक स्टेप फुडें वचूंक जाय आसलें. तशें जायनासतना एक टोटली पीक एंड चूज केल्लेलें आसा. हांव पीक एंड चूज कित्याक म्हणटा की हांगा स्वताचो स्वार्थ लक्षांत धरून आपूण कशें जिखतले आनी ऑपोजिशनाक कसो कमजोर करप, ऑपोजिशनाचो स्टँड जो आसा, ऑपोजिशनाची ताकद आसा थंय ऑपोजिशनाक कसो कमजोर करप, ताका हे जे बॅटल फील्ड म्हणटा आमी इलेक्शनाचे थंयसर तांकां कॉम्पीट करपाकूच दिवप ना, हे तकलेर धरून हेंच्यांनी हे रिजर्वेशन डिक्लेअर केलेलें आसा. आनी हे रिजर्वेशन जे आसा जे वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 25 हेज्या भितर हे 25 वॉर्डा भितर हेंच्यांनी चूज एंड पीक केलेलें आसा. आनी खंय तरी म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान जर जबाबदार आसा जाल्यार हो सद्याचो BJPचो गव्हर्मेंट जबाबदार आसा. आयज जेन्ना हांव मेन्शन करता तेन्ना मुद्दाम हांव मुर्मुगांवचे रेफरन्स तुमकां दिवपाक सोदतां. आयज मुर्मुगांवान कॉन्स्टिट्युएन्सी, कित्याक मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भाग आसा. एक मुर्मुगांव, एक वास्को आनी एक आमचे दाबोली. मुर्मुगांवान टोटल 9 वॉर्ड आसता, वास्कोन 12 वॉर्ड आनी आमचे दाबोली आसा ते 4 वॉर्ड येता. अशें करून ही 25 सिटाची आमची कावन्सील आसता. बट आयज खंय तरी वायट दिसता आनी दूख लागता की हे जे रिजर्वेशन केलां ते आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 जे आसा थंय लेडीज रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा ते एकूय वॉर्ड दिल्लो ना. आनी वास्को जे आमचे 10 ते 21 जाता, टोटल 12 वॉर्ड आसा, 12 वॉर्डांचे 6 वॉर्ड आसा ते लेडीज केल्लेले आसा. तशेंच जे दाबोलीचे 22 ते 25 4 वॉर्ड आसा, 4रांचे 2 वॉर्ड लेडीज केल्लेले आसा. सो ओवरऑल हेंच्यांनी 33% जे लेडीजांक दिवंक जाय ते 33% दवरला. बट जो मुर्मुगांवचो भाग आसा, मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, ह्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 एकूय लेडीज रिप्रेझेंटेशन दिलेलें ना. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता 2010चो लिस्ट दाखयता. 2010 टोटल आमकां 4 लेडीजांक रिजर्वेशन दवरलेलें फक्त मुर्मुगांवान. वॉर्ड नंबर तेन्ना वॉर्ड नंबर 1 to 10 आसलेले, 10 वॉर्ड आसलेले आनी 10 वॉर्डा भितर आमकां बायलांक 4 सिटां रिजर्व आसताली फक्त मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आयज आमकां एकूय सीट ना. 2015 जेन्ना डिलिमिटेशन जालें आनी 25 वॉर्ड जाले तेन्ना सुद्दां आमकां वॉर्ड नंबर 1 to 9
3 सीट वुमन्साक रिजर्व आसलेले. तो वॉर्ड नंबर 2 एक आसलेलो, वॉर्ड नंबर 5 आसलेलो, वॉर्ड नंबर 7 आसलेलो. आयज एक सुद्दां आमकां बायल मनशाक रिजर्वेशन दवरलेलें ना. म्हाका खबर ना हेच्या फाटल्यान कारण कितें तें, कित्याक खंय तरी म्हाका दिसपाक लागलेलें आसा जर हेच्या फाटल्यान जर कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आनी जबाबदार आसा जाल्यार तो आमचो सद्याचो जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा मिलिंद नायक, तो जबाबदार आसा. कित्याक आयज मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तेजी स्वताची कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मगांव आसा. डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जो मुर्मगांवचो आसा तेज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो एक सुद्दां सीट एक वुमन रिजर्वेशन दवरना. हेज्या वरसून दिसून येता सो जो अत्याचार हे आतां बायल मनशाचेर करपाक लागलेलो आसा, एक वुमनाचेर, एक बायलांचेर जे म्हणटा पळय आमी बायलांक सदांच फुडें काडूंक जाय म्हणटा, थंयसर आयज बायल मनशाक एक सुद्दां स्थान दिल्लेलें ना मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आयज आमकां उगडास येता जे बीजेपीचे सदांच स्लोगन आसता, नारी शक्ती, वुमन एम्पावरमेंट, बेटी पढाओ बेटी बचाओ, आयज हे खंय गेले. आयज तुमचे हे स्लोगन आसता, तुमी सदांच म्हणटा बायल मनशाक फुडें काडूंक जाय. आयज तुमचे हे जो स्लोगन आसा तो खंय गेलो. हांव विचारपाक सोदतां मिलिंद नायकाक, बाबा तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुर्मगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्ड नंबर 1 to 9 एकूय वुमन रिजर्वेशन तुवें कित्याक केलेलें ना. तूं ऑपोजिशनाक सप्रेस करपाक सोदता काय तुका कसलो भंय आसा. या तुम्ही फक्त बीजेपीच्या नांवान आनी तूं आमदार जावंक जाय म्हणून तूं फक्त नांवांक लागून महिलांक फक्त यूज करता इलेक्शनाक. जेन्ना जेन्ना इलेक्शन्स आसता तेन्ना म्हाका खंय तरी दिसपाक लागला की हे बीजेपीचो आनी स्पेशली आमचो मुरगांवचो आमदार फक्त महिलांक यूज करता काय म्हणून, फक्त तेंची मिटिंगी ऑर्गनायज करपाक, आपल्याक वोट मारपाक. आयज तेंची कितलीशी महिला मंडल्स आसा, आयज कितलेशे तेंचे महिला ऑर्गनायजेशन आसा, महिला मोर्चा आसा. आयज हे सगळे जाण खंय न्हिदलेले आसा. आयज ते कित्याक आवाज उठयना. आयज तेंच्या आमदाराच्या विरुद्ध आवाज उठोवपाची गरज आसा ह्या सगळ्या महिलांक. कित्याक आयज रिजर्वेशन म्हणटा तेन्ना आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा रिजर्वेशन हे काँग्रेसीची देण आसा बायलांक. जेन्ना राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आसलो तेन्ना हे बील इंट्रोड्यूस जाल्ल्यान 33% रिजर्वेशन म्हणटा तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंटान सगळ्या लोकल बॉडीजांक दिवपाक अनावन्स केलेलें आनी तेन्ना 33% जे राजीव गांधीन दिलें तेच्या लागून आयज सगळे कडेन बायलांक वुमनांक रिप्रेझेंटेशन मेळटा. ते पंचायत लेवल जावं, जिल्हा पंचायत लेवल जावं, म्युनिसिपालिटी लेवल जावं, कॉर्पोरेशन लेवल जावं, खंयच्यो जी लोकल बॉडीज इलेक्शन आसा थंयसर सगळे कडेन रिप्रेझेंटेशन हे तेच्या लागून मेळपाक लागलेलें आसा. आयज बायलांक फुडें काडपाक लागून आयज हो तेन्ना तो बील हाडलेलो आसलेलो काँग्रेस गव्हर्मेंटान. आयज दूख लागता एक जे बीजेपीचो गव्हर्मेंट आतां सद्या आसा तांकां एक बायलेक एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉर्ड नंबर 1 to 9 एकूय बायल तुका दिसूना बाबा जी केपेबल आसा. हेन पयलीं कितलींशीं बायलां मुर्मगांव वचून चेअरपर्सन जावन गेली, वायस चेअरपर्सन जावन गेली, कितलींशीं कावन्सिलरां जावन गेली. कितले उदाहरण आसा, बरे बरी लिडरशीप मेळ्ळी बायलांची मुर्मगांवान. आयज असो दीस मुर्मगांवकाचेर कित्याक येयलेलो आसा. हेच्या फाटल्यान हिडन एजेंडा म्हणटा तो कितें आसा तो अजून मेरेन आमकां कळलो ना. आयज मुर्मगांवान तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमची 21,000 वोटींग आसा. 21,000 21,000 ऑलमोस्ट 52% लेडीजाची वोटर्स आसा. लेडीज वोटर्स आर मोर देन जेंट्स वोटर्स इन मुर्मगांव. आयज 52% जेन्ना लेडीज वोटींग आसा मुर्मगांवान जाल्यार त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक सुद्दां सीट बायल मनशाक दिलेलें ना. हांव मागता कितें हे हांव काय करना, हे टायम जेन्ना येतलो तेन्ना हीच बायलां हीच जी वुमन आमी एम्पावरमेंट जे म्हणटा पळय ते तांकां योग्य धडो शिकयतलो बीजेपी. आनी एक कावन्सिला भितरूच म्हाका दिसता खंय तरी ते योग्य धडो तांकां शिकयतलो. कित्याक आयज पर्यंत आमी पळयलेलें आसा हो जो बीजेपीचो गव्हर्मेंट आसा तांकां खंयसरूच बायल मनशाक फुडें काडपाची ना. जेन्ना 2017 ते इलेक्शन जिखली गव्हर्मेंट म्हणजे जिखूना तांकां 13 सीट मेळ्ळे, म्हणजे फाटल्या दारांसून ते पावरान येयले. फाटल्या दारांसून जेन्ना ते पावरान येयले तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी आमी पळयलां कितें जी आमची पयलींसून एक बायल मनीस मिनिस्टर म्हणून आसताली एलिनाक सुद्दां तेंच्यांनी खंयसरूच स्थान दिल्लो नासलो.
आतां जेन्ना एलिना जे हे प्रोजेक्ट येता, जे डबल ट्रॅकिंग येता, जे कोलाचो इश्यू आसा तेज्या लागून ती वोकल जाल्लेली आसा, ती झगडटा लोकांक लागून, आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक लागून झगडटा, साऊथ गोंयच्या लोकांक लागून झगडटा, जाल्यार आयज तिका खंय तरी बीजेपीन ती वोकल जाल्लेली आसा म्हणून तिका सायडलायन केल्लेली आसा. आयज तिका खंय तरी तेजो आवाज दाबोवपाक लागून तिका थंयसर वॉर्न केलेलो आसा फाटीं कितें तूं उलोवपाना म्हणून. सो एक बायल मनशाचो आवाज कसो दामून दवरपाक सोदता ते पळया. हालींच जेनिफर मोन्सेरात मिनिस्टर जाली. आयज ती मिनिस्टर जातात म्हाका दिसता हार्डली ताका 1 वर्स सुद्दां अजून जावना. 1 वर्स सुद्दां जावपाक येवना आसता. काल जेन्ना न्यू मिनिस्ट्रीचे लिस्ट डिक्लेअर केले जाल्यार तिका जी तिचें पोजिशन आसलें 4थ्या नंबराचेर तिका डिमोट करून फाटीं जंय जंय रिप्रेझेंटेशन आसा तांकां सगळ्यांक ते डिमोट करपाक लागलेले आसा. हेज्या वयरसून दिसपाक येता कितें मुर्मुगांवान सुद्दां हेच चालू आसा. आनी बेजिकली सांगपाक सोदता कितें आमकां कसलोच भंय ना. फक्त हांव इतलेंच सांगपाक सोदता तुमी हें रिजर्वेशन हांगा बायलांक दिवना, दवरुना रिजर्वेशन, आमकां तेज्या लागून आमी भियाना. आमचे कॅन्डिडेट मुर्मुगांवान आमचे आसतले. गेल्या फावटी वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 आमी आमचो पॅनल घातलेलो. ह्या फावटी सुद्दां आमचो वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 आसतलो. तुमी जर रिप्रेझेंटेशन बायल मनशाक दिवना, बट एज द ऑपोजिशन हेज्या भितर रिजर्वेशन नासतना सुद्दां आमी 33% रिजर्वेशन हे वॉर्ड नंबर 1 to 9 नंबर बायल मनशाक दितले म्हणटा दितले. आयज ऑफिशियली गव्हर्मेंटान हांगा रिजर्वेशन बायल मनशाक दवरलेलें ना. तरी पासून एट अवर लेवल आमी आमचे रिप्रेझेंटेशन बायल मनशांक दितले. जे 33% आसा तो हक हो कोणूच काडूंक शकना ह्या बायल मनशाचो. ह्या बायल मनशाक आमी हो 33%ाचो हक दितले म्हळ्यार दितले आनी हे आमी डिसिजन घेतलेले आसा. आयज जे मुर्मुगांवान आयज जे दीस म्हळ्यार जी आयज वायट गजाल चलपाक लागलेली आसा, अशे बायल मनशांचेर जो अत्याचार म्हळ्यार एक वायट गजाल. जी एक बायल मनीस जी आपली घर सांबाळटा, तशेंच आपले पॉलिटिकल सोशल फिल्डान खूब जाणांक हे आसता, उमेद आसता काम करपाचे, तशे लोकांक आयज सायडलायन केलेले आसा. एक बारीकशी गजाल तुमकां सगळे जाण तुमकां खबर आसतलें, वॉर्ड नंबर 1 to 9 हे कॅन्डिडेट कितलेशे म्हयने पयलीं डिक्लेअर केलेले आमदार मिलिंद नायकान, आनी सगळ्यांक कामाक लायलेले आनी तेंच्या वांगडा तो मिटिंगी घेतालो. कित्याक वॉर्ड नंबर 1 to 9 आनी फक्त वॉर्ड नंबर 1 to 9 भितर जेन्ना ताणें डिक्लेअर केलें आपलें लिस्ट, तर तेच्या भितर एकूच बायल मनशाक ताणें डिक्लेअर केलो, ती वॉर्ड नंबर 1 ती कोण दिक्षा तळवणकर म्हणून, आनी तिका काम करपाक लागून ती बावडी थंयसर काम करताली. आयज तेणें स्वता तिका काम करपाक लावन, दिक्षा तळवणकराक स्वता काम करपाक लावन आयज लास्ट मोमेंटार तो वॉर्ड काडला आनी तो असो लेडीज दवरुना. तेजे वॉर्ड नंबर 1 to 9 तेणें सगळे तेन्नाच्यान जेंट्सूच दवरलेले. आनी आमी चिंतताले जेंट्स कशें जावंक शकता जेन्ना रिजर्वेशन 33% आसा, सगळे जेंट्स जावूंच शकना म्हणून हांव सगळ्यां कडेन चॅलेंज करतालो, सगळ्यांक चॅलेंज करता जावूंच शकना म्हणून. बट आयज तो जर पावर आपलो मिसयूज करून एक मनशाक तेणें फुडें काडलें, एक बायल मनशाक, तिका सुद्दां तेणें तिचे कडेन धोका केलो, तिचे कडेन सो फटिंगपणां केली, आनी ते वॉर्ड नंबर 1 सुद्दां आसलेलो तो SC करून दवरलो. आयज वॉर्ड नंबर 1 म्हळ्यार तुमकां खबर आसा जी मुर्मू MPDची कॉलनी आसा, आमचो सड्या वयलो इल्लोसो भाग येता, थंयसर SC म्हणटा ते हांव तुमकां सांगूंक शकता 1-2 घरां सुद्दां आसपाना थंयसर. 1-2 घरां सुद्दां SCची ना. आयज ते जाग्याचेर SC म्हणून तो डिक्लेअर केलेलो आसा. तो तरी एक तरी वॉर्ड तेणें वुमन रिजर्वेशन करूंक जाय आसलो, तो सुद्दां तेणें ST करून दवरलो. सो ही एक वायट प्रथा. फाल्यां सकाळी अशें कोणूय गव्हर्मेंटान येयलो आनी कोणेनूय जर अशें करपाक लागले, आपल्याक जाय अशें पीक एंड चूज करपाक लागले, जाल्यार म्हाका दिसता ही एक वायट, आमच्या डेमोक्रेसीक एक वायट गजाल. कित्याक डेमोक्रेसीन हेंच चलना. डेमोक्रेसीन म्हणटा कितें बाबा तुजे कडेन एक प्लॅन आसूंक जाय, एक क्रायटेरिया आसूंक जाय, हे जे रिजर्वेशन्स आसता ते. सो ही खंय तरी डेमोक्रेसीची आनी स्पेशली बायलांचेर, मुर्मुगांवच्या बायलांचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. सो म्हाका दिसता की ही सगळी आमची मुर्मुगांवची जी बायलां आसा, आनी हांव तेंचे कडेन स्पेशली मागता कितें बाबा तुमची जे फ्युचर आसा, जे बायल मनशाक एक रिप्रेझेंटेशन मेळोंक जाय तें मेळना तुमकां. तेज्या लागून तुमी विचार करा आनी हो जो आमदार आसा आनी हो जो गव्हर्मेंट आसा बाबा हेंच्या विरुद्ध भायर सरपाचो टायम येयलेलो आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बायलां सगळीं जाण हे फावटी हांकां हो धडो शिकयतलो.
बट आमचे सायडीसून आमी बायलांक रिप्रेझेंटेशन दितले आनी प्लस ही जी ऑर्डर आसा रिजर्वेशनाची ऑर्डर आसा ती सुद्दां हांव कोर्टान चॅलेंज करपाचो आसा आनी ती हांव फाल्यां ना जाल्यार परवा आमी ती हायकोर्टान आमी घालपाची आसा कोर्टान आनी म्हाका दिसता खंय तरी कोर्ट हेजे दखल घेतलो कित्याक अशें हें जावंक शकना कित्याक आमचे कडेन आनी पर्याय ना आमी गोवोरमेंटा कडेन काय झगडोंक शकना कित्याक गोवोरमेंट आसा तो फूल फ्लॅज BJPचो आसा ते काय आयकपाक रेडी ना ते स्वता तेंच्या आमदाराचे आयकपाक ना थंयसर कालूस आसा वास्को तो बेजारलो आसा स सीट रिजर्वेशन आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कशें जालें तेवटेन मॉबीन आसा तेजे 4 सीट आसले 4 सीटाचेर 2 सीटी रिजर्व जाले सो अशें दिसता की तांकां सुद्दां खंय तरी हे गोवोरमेंटान CMान कॉन्फिडन्सान घेवना फक्त अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक आपल्याक जाय तशें तेणें हे कॅन्डिडेट डिक्लेअर ते रिजर्वेशन केलेलें आसा सो आमी हे चॅलेंज करपा लागून कोर्टान वयपाचें आसा खंय तरी खात्री आसा की जो कोर्ट आसा तो एक न्यूट्रल आनी आमकां खंय तरी थंयसर न्याय मेळटलो आनी खंय तरी तेजेर स्टे हाडपाचो आमचो फुल्ल प्रयत्न आसतलो गोवा स्टेट कमिशनराचे प्रेसिडेंट घालून इलेक्शन कमिशनर घालून म्हाका दिसना हांगा इलेक्शन कमिशनाचो कसलो रोल आसा सो मेन जो रोल आसा जो आमचो DMA आसा म्युनिसिपलिटीचो डायरेक्टर जो आसा पिलेनकर गायकवाड सो तेका खंय तरी म्हाका दिसता प्रेशरायज केला जो पयलींचो आसलेलो तो खंय तरी तेंचो आयकनासलो पूण तेका काडला आनी सेक्रेटरीन ट्रान्सफर केला थंयसर तेंच्यांनी एक रबर स्टॅम्प हाडला तो जो बाबा हे रिजर्वेशन दितले त्या प्रमाणे तो फक्त सायनिंगेक लागून तेका हाडला असो दिसता म्हाका अशी महिलांचेर बी अत्याचार जाता तेन्ना महिला ऑर्गनायझेशन आवाज काडटा आता 3 दीस एकूय महिला ऑर्गनायझेशनान आवाज काडूना सो तुजो कितें संदेश आतां म्हाजो असो संदेश आसा की म्हाका पूर्ण खात्री आसा जी मुर्मगांव गोंयची महिला आसा मुर्मगांव गोंयची जी महिला आसा पळय ते आवाज उठोवपाक लागतले स्टेप बाय स्टेप म्हाका खंय तरी दिसता की फाल्यांच्यान एवरी ग्रूप जी महिलाचे ग्रूप आसा पळय ते सगळे जाण आवाज उठोवपाक स्टार्ट करतले फाल्यांच्यान आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की महिला ही अन्याय सोसून घेवपाना कित्याक आयज म्हाका खबर आसा की जी आमची अध्यक्ष आसा सोनिया गांधी तिने लास्ट टायम सुद्दां सांगलेलें की हे 33% रिजर्वेशन फक्त लोकल बॉडीसा कडेन पण उलोवंक जायना इवन असेंब्लीक 33% जावंक जाय आनी पार्लिमेंटाक सुद्दां 33% जावंक जाय म्हणून आनी तेन्ना तिने बील सुद्दां आमी घातलेले बट फक्त तेन्ना आमचो कोलिशन गव्हर्मेंट असल्या कारणान आमी पास करूंक शकना ते बट आयज जो BJPचो गव्हर्मेंट आसा तो फूल फ्लॅज गव्हर्मेंट आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा हे 33% जे आसा ते तेंच्यांनी करून दाखोवचें म्हणून असेंब्ली लेवल आनी पार्लिमेंट लेवलाचेर